दिंडी महोत्सव 2025 हाजे निमतान आयोजित केल्ल्या आयच्या ह्या पत्रकार परिशदेक तुमचे सगळ्यांचे हांव मना काळजांतल्यान स्वागत करता। युवा संजीवनी ही आमची संस्था अंदू दिंडेचे 19वें वर्स आमी साजरे करतात। फाटली 19 वर्सां गोमांतल्या ह्या वाठारां भितर मोठ्या दबाज्यान दिंडीचो महोत्सव युवा संजीवनीचे तर्फे आमी हांगा साजरे करतात। पुराय कोम वाठार ह्या कोम वाठाराची रोशनाई करप, डेकोरेशन करप आनी दिंडी आनी दिंडीच्या पयलीं एक दीस अशे वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत करप। तरुणां खातीर, बायलां खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो स्पर्धा आयोजीत करप, भुरग्यां खातीर स्पर्धा आयोजीत करप, वेगळे वेगळे सांस्कृतीक कार्यक्रमांचे आयोजन करप, असे वेगळे वेगळे कार्यक्रम युवा संजीवनीच्या तर्फे केले वतात। अंदू आमकां सगळ्यांक खोशयेची एक गजाल म्हणजे मडगांवकारांचो हो दिंडी उत्सव, हो महोत्सव हाका अंदूच्यान गोंय सरकारान राज्य महोत्सव म्हणून मान्यताय दिल्ली आसा आनी गोंय सरकाराच्या ह्या पावलाचे आमी मना काळजांतल्यान अभिनंदन करपाक सोदतात आनी स्वागत करतात। आनी गोंय सरकाराच्या ह्या पावलान दिंडी महोत्सव जो सगळे मडगांवकारूच न्हय तर गोंयभरच्यान लोक येवन हो उत्सव भक्ती भावान आनी व्हडा दबाज्यान मनयतात, हातून भितर आनी भव्यता येतली, हो उत्सव साजरो करपाक आनी आदार मेळटलो अशें म्हाका खात्री आसा। असो हो आमचो दिंडी महोत्सव अंदू 3 नोव्हेंबर म्हणजे सोमार येता 3 नोव्हेंबर ह्या रातीचो हो दिंडी त्या दिसा आसा। आनी युवा संजीवनी म्हणून आमी पयले दिसा 2 तारीख आयतार आसा आनी दुसरे दिसा सोमारा 3 तारखेक असो 2 दिसांचो आमचो दिंडी महोत्सवाचो कार्यक्रम आसतलो। 2 तारखेक सकाळीं 10 वरांचेर महिला नूतन हायस्कूल ह्या महिला नूतन हायस्कुलान 2 वेगळ्या वेगळ्या स्पर्धांक सुरवात जातली। 10 वरांचेर एक तर 2 कॅटेगरींनी रांगोळी स्पर्धा, हातूंत भितर मडगांवचो आमचो लोकल टॅलंट हांचे खातीर लोकल टॅलंटाच्या खातीर रांगोळी स्पर्धा आनी दुसरी कॅटेगरी जी आसा ती ऑल गोवा जी प्रोफेशनल कॅटेगरी आसा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत इतलो सुंदर रांगोळी कलाकार आसात, इतले अप्रतीम म्हणजे फोटोग्राफीक म्हणजे फोटो काडिल्ल्या भशेन इतली सुंदर रांगोळी ते घालतात। अशे प्रोफेशनल कॅटेगरी खातीर दुसरी कॅटेगरी आसा, ही 10 वरांचेर सुरू जातली आनी सांजेच्या 4 पर्यंत तांकां रांगोळी घालपाची तांचो काळ आसतलो। हाच्याच बरोबर सकाळीं 10 वरांचेर मडगांव वाठारा खातीर ट्रेजर हंट, फाटली 4 वर्सां जालीं आमी ही स्पर्धा घेतात आनी एक त्या निमित्तान मडगांवच्या विविध वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी तांची वळख आनी ट्रेजर हंटाचे निमित्तान वेगळे वेगळे जागे जे आसात मडगांवचे हे आमचे सगळे जे आमचे तरणाटे आसात हे थंय विजीट करतात, पळयतात। हो एक वेगळो आगळो वेगळो अनुभव आसा। असो हो ट्रेजर हंट ही स्पर्धा पयले दिसा 2 तारखेक आयतारा दिसा सकाळीं 10 वरांचेर महिला नूतना कडल्यान सुरू जातली। त्याच दिसा म्हणजे आयताराक 2 तारखेक सांजेच्या 4 वरांचेर महिला नूतन हायस्कुलानूच थंय पाककला स्पर्धा आसतली। ही पाककला स्पर्धा ही मडगांव मर्यादीत आसा। मडगांवच्यो आमच्यो विविध महिला हांचे खातीर ही सगळ्यांचे खातीर स्पर्धा उक्ती आसा। महिलाच न्हय पूण जर दादले आनी भुरगे सुद्दां जर पाककलेन भाग घेवपाक सोदतात सगळ्यांच्या खातीर उगडी आसा, पूण मडगांव मर्यादीत आसा। 2 हातून परत भाग आसात, एक अळम्या पासून तिखट पदार्थ आनी दुसरी जी आसा ती अननस हाच्या पासून गोड पदार्थ, असे 2 वेगळे वेगळे आसात। हातून कोणाक जाय जाल्यार एकाच हातूनय पार्टिसिपेट जावपाक जाता, जाय जाल्यार दोनी हातूनय बी पार्टिसिपेट जावपाक जाता।
असे हे 3 स्पर्धा ह्यो 2 तारखेक जातल्यो आणि जो मुख्य दिंडेचो दीस आसा 3 तारीख ह्या दिसा सांजेच्या बरोबर 6 वरांचेर आमकां सगळ्यांक खबर आसा की महिला नूतना कडेन लागीं थंय वाठारांत भितर आमी भव्य असो आमचो कार्यक्रम आसता तो सांजेच्या 6 वरांचेर टॅलंटेड गोंयकार अशी स्पर्धा आसा। हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां की जो कितें तुमचो टॅलंट आसा तो मागीर फक्त एक्टींग आनी नाच नृत्य इतलेंच न्हय, कोण बरो जिमनॅस्टीक करपी आसूंक शकता, कोण बरो जादू करपी आसूंक शकता, कोण आनी जें कितें कोण बरें म्युजिशियन कसलें म्युजीक वाद्य वाजोवंक शकता, तरेतरेची जें कितें टॅलंट तुमचे भितर आसा हें टॅलंट थंय लोकांच्या मुखार प्रस्तूत करपाचो सादर करपाची अत्यंत बरी सुवर्ण संधी ह्या निमित्तान आमच्या सगळ्या टॅलंटेड गोंयकारांक आसा आनी ताका लागून ही ऑल गोवा स्पर्धा आसा टॅलंटेड गोंयकार ही सांजेच्या 6 वरांचेर बरोबर महिला नूतनाच्या वाठारांत हांगा सुरू जातली। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की घुमट वादन हे घुमट वादन म्हणजे आंगार कांटो फुलोवपी अशें एक तातूंत भितर एक जो प्रकार आसा जाका आमी मूक वादन म्हणटात, म्हणजे जातून आरत म्हणप नासता। मूक वादन म्हणना आसतना एक ज्या तरेन घुमट तासो कासाळें हें वाजोवन म्हणजे मुद्दम हांव सगळ्यांक विनंती करता की मुद्दम येवन पळोवचें, खरोखर आंगार कांटो फुलोवपा सारकें अशें हें प्रदर्शन आसता। हें मुद्दम तुमी येवन पळोवचें जें टॅलंटेड गोंयकार स्पर्धेच्या उपरांत थंय ताजें सादरीकरण जातलें। हें जाल्या उपरांत इतले दीस ज्यो आमच्यो पयल्या दिसा 3 स्पर्धा आनी त्या दिसाची स्पर्धा ह्या सगळ्या स्पर्धांचें बक्षीस वितरण समारोह हो ताजे उपरांत 9 वरांचेर थंय जातलो आनी तो जाल्या नंतर स्वरदिंडी हो आमचो मराठी, हिंदी, कोंकणी अशा विविध भाव आनी भक्तिगितांचो अत्यंत सुंदर असो कार्यक्रम हो थंय त्या माचयेर थंय जातलो आनी अंदू हो कार्यक्रम करपा खातीर आमचे मदीं येतात सांगलीचे श्री अभिषेक काळे, स्वता एक राष्ट्रीय पुरस्कार विजेते आसात, अत्यंत बरें नाट्य संगीत आनी अभंग गायन करपी अशें हे स्वता गायक आसात आनी तांच्या बरोबर शमिका भिडे ह्योय बी जी सारेगामाप तशेंच सूर नांवां ध्यास नांवां हातून आपल्या नांवाचो ठसो उमटयल्ली अशी ही गायिका शमिका भिडे हांचेय बी तातूंत भितर आस्पाव आसतलो आनी आमी सदांच 2 जशे अत्यंत बरें नांवाजिल्ले भायले कलाकार आपयतात आनी तांच्या बरोबर खांद्याक खांदो लावन एक बरो अनुभवाचोय बी तांकां थंय अनुभव मेळटा अशे 2 गोंयचे कलाकार तातूंत भितर तेजस वेर्णेकर आनी मैत्रेयी नायक जांणी गोवन आयडल हातूंत तांचो वांटो आशिल्लो, अशी 2 जाणां ही बी त्या वेळार स्वरदिंडी ह्या कार्यक्रमान भितर थंय आपली कला सादर करतली। तांच्याच बरोबर गोविंद भगत हे नामनेचे जे आमचे सूत्रसंचालक आसात तांचे सूत्रसंचालन आसतलें, विष्णू शिरोडकर आनी ताजे सांगाती गोंयचे आज नांवाजिल्ले आनी पयले क्रमांकाचे ते साथ संगत करपी म्युजिशियन्स आसात हांचे म्युजीक थंय आसतलें। त्याच बरोबर जो आमचो फॉर्मल कार्यक्रम जाता दर वर्सा आमी कोमा वाड्या वयल्या एक जाणी समाज कार्यांत लोकांचे खातीर आपलें आयुश्य वेचिल्लें आसा, आयुश्य दिल्लें आसा, समाज सेवेन भितर आनी लोकांच्या सेवेन भितर जाणी आपलो आयुश्य दिल्लें आसा अशा एका व्यक्तिमत्वाचेर आमी तांचो सत्कार करतात आनी अंदू वर्सा एक रिटायर्ड शिक्षक श्री कौतुक बाळे हांचो आमी सत्कार दिंडेच्या राती थंय करपाचे आसात। आमच्या ह्या पुराय कार्यक्रमाक गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक, आर्ट एंड कल्चर म्हणजे कला संस्कृती खात्याचे मंत्री रमेश तवडकर, PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत, तशेंच कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल अशे सगळ्यांक आमी हाजे खातीर हांगा निमंत्रीत केल्ले आसात आनी तांणी बी आमकां सांगलां की मडगांवांत राज्य उत्सव जाल्ल्यान विविध ठिकाणाचेरूय वतले पूण ह्या कार्यक्रमाक मुद्दम आवर्जून ते हातूंत उपस्थित आसतले। तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान मडगांव भरच्या सगळ्या विठ्ठल भक्तांक, मडगांव भरच्याच न्हय
तर गोंयभरच्या सगळ्या विठ्ठल भक्तांक जे येवन दिंडीचो आनंद सदांच हांगा आनंदाचो अनुभव करतात तांकां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव परतून एकदां हात जोडून विनंती करपाक सोदतां की येयात, दिंडेचो अनुभव घेयात, दिंडेत सहभागी जायात आनी दिंडेच्या निमित्तान हे आमचे ही आमची संस्कृती, ही आमची परंपरा जी परत फुडले पिडये पर्यंत पावोवपाची जबाबदारी आसा, ही आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा. दिंडी आमची संस्कृताय, विठ्ठल भक्ती ही फुडल्या पिडये पर्यंत पावोवपाक आमच्या हातान हात घालून हो दिंडेचो उत्सव मनोवपा खातीर तुमकां सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान निमंत्रण दितां. ह्या निमंत्रणाक मान दिवन तुमी मुद्दम येवचें आनी विठ्ठल चरणा कडेन तुमी नतमस्तक जावचें अशें तुमच्या सगळ्यां कडेन विनंती.